कलंगूटच्या दर्यावेळेर वचत ते हळशीक पसरल्या। कोयराच्यो राशी दिसान दीस ह्या सुवातेर साम्राज्य करपाक लागल्यात। गोंय म्हळ्यार दर्यावेळा खातीर खासा पर्यटनाच्या नांवान पुराय संवसारभर नामनेक पाविल्ली सुवात। ह्या बाबतींत मात्तूय दुबाव ना। हातूंत विंगड विंगड उदरगत जाल्ली आसा। तशेंच गोंयाक उत्कृश्ट पर्यटनाची सुवात म्हण पुरस्कारय फावो जाला। मात कलंगूट दर्यावेळेच्या सरभोंवतणी नदर भोंवडायल्यार खरेंच गोंयच्यो दर्यावेळो निवळ आसा काय कितें हो प्रश्न पडल्या बगर रावना। पळयात ही कलंगूटची दर्यावेळ। पुराय देशांत स्वच्छ भारत ही संकल्पना पंतप्रधान नरेंद्र मोदीन उखलून धरल्या। मात ह्या दर्यावेळेर सगळी कडेन हळशीक पातळ्ळ्या। बेशिस्त रितीन गाडयांचें पार्किंग, कोयराच्या राशींनी मदींच गाडयो पार्किंग केल्ल्यो दिसता। एके वटेन सरकारान त्या सुवातेंत हळशीक करचें न्हय, प्लास्टीक उडोवचें न्हय म्हण सूचना दिवपी तकटे लायल्यात। मात थंयच कुशीक कोयराचे डिगारे पडिल्ले दिसता। पुराय संवसारांतले पर्यटक राज्यांत खासा गोंयच्या सैमाचें रूप नियाळपाक येता। मात तांकां गोंयचें हें रूप दिसल्यार हाचो फटको गोंयच्या पर्यटनाचेर बसपाची शक्यताय आसा। नागरिकांच्या ह्या बाबतींत जबाबदारी आसा। अशी मेळत थंय हळशीक पसरून राज्याचें चित्र संवसारीक नकाशाचेर बिगडोवपाक जायना। ह्या चित्राचेर नदर भोंवडायतकर खरेंच स्वच्छ भारत नितळ गोंय हाचो मात तरी राज्यांत प्रभाव पडला काय कितें असो प्रश्न उप्रासता। RDX गोवा ब्युरो रिपोर्ट।